नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां समेस्ताक माये मोगाचो येवकार। हांव स्नेहा लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स। 2025 वर्सा नेमांचे उल्लंघन करप्याड कारवाय करून सुमार 1.52 करोड रुपयाचो दंड केलो वसूल। हेल्मेट घालूंक नाशिल्ल्यान 4125 लोकांचेर केली कारवाय पुलीस। लिंगबाट पर्रा नागवा वाठारांतले नागनाथ महादेव देवळात चोरांनी केली तिसरे फावटी चोरी। चोरांनी देवळांतली फंडपेटी चोरून सुमार 30,000 पयशांचेर केलो हात साफ। होंडा 70 नारायणनगर वाठारांत टावरा लागसार आशिल्ल्या सुक्या लाकडाक पेटलो उजो। सुमार 40,000चे जालां लुकसाण। बागा दर्यादेगेर एका पर्यटक बायलेचो विनयभंग करपाच्या प्रकरणात कळंगूट पुलिशेन दुबाविताक घेतला ताब्यात। 31 डिसेंबराक दुबावितान बायलेचो विनयभंग केल्ल्याचो व्हिडिओ जालो व्हायरल। सुरावले वाठारात बेकायदेशीरपणान धिरयांचे आयोजन करपाच्या प्रकरणात कोलवा पुलिशेन अनवळख्या आड एफआयआर केला नोंद। प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा। कुंकळे आयडीसीतलो विखारी कोयर कितलीशीच वर्सां जाली आसा जैसे थे। फक्त कोयर काडपाची मेळटा पोकी आश्वासनां। लोक हांगा मेले कॅन्सर जावन, पूण कोयर काडटले खंयच्या वर्सा थळावे मागतात जाप। आतां खबरो विस्तारान। बागा दर्यादेगेर एका पर्यटक बायलेचो छळ करपाच्या प्रकरणात कळंगूट पुलिशेन दुबावीत सुनील बाबू पवार हाका मुंबईंतल्यान ताब्यात घेतला। 31 डिसेंबराच्या मध्यान रात्री या दुबावितान अश्लील हावभाव करून बायलेचो छळ केलो। उपरांत या घडणुकेचो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर व्हायरल जालो। हाची दखल घेवन पर्यटन खात्याच्या संचालकान 5 जानेवारीक हे विशीं कळंगूट पुलिशेंत कागाळ नोंद केली। सुरावले वाठारात बेकायदेशीरपणान धिरयांचे आयोजन करपाच्या प्रकरणात कोलवा पुलिशेन अनवळख्या आड एफआयआर नोंद केला। बुधवारा सुरावले वाठारात बेकायदेशीरपणान धिरयाचे आयोजन केल्ले जिल्लोधिकाऱ्याक हे विशीं म्हायती मेळ्ळे उपरांत तांणी पळोवणी करपाक मामलेदार घडणूक थळार धाडिल्लो। मात मामलेदार येवचे पयलींच धिरयोकारांनी पळ काडलो। ह्या प्रकरणात फुडलो तपास सुरू आसा। बिरेस्तारा सांजे वेळार होंडा नारायणनगर वाठारात टावरा कुशीकूच आशिल्ल्या लाकडाक उजो पेटलो। उजो पालोवपी दळान बेगोबेग घडणूक थळार धांव घेत उजो आटोपात हाडलो। सुमार 40,000चे लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। पळयात। दिवचलचे एके बायलेक लुटपाच्या आरोपा वयल्यान अटक केल्ल्या दोनूय बोगस पुलिसांक 7 दिसांची पुलीस बंदखण मंजूर केल्या। मजगती या दुबावितांचो हेर राज्यांनी जाल्ल्या चोरयांनी सहभाग आसपाची शक्यता आसा। ते देखीन पुलीस तपास करतात। फाटल्या डिसेंबर म्हयन्याच्या 20 तारखेक दिसा उजवाडाक दुबावीत तरणाट्यांनी दिवचलच्या बाजारा लागीं माधवी मोहन नायक ह्या बायलेक लुटिल्ली। उत्तर गोंयचे पुलीस अधीक्षक हरीश मडकयकर हांणी बिरेस्तारा राती दिवचले पुलीस स्टेशनाचेर कारवाई विशीं पुराय म्हायती दिली। ह्या प्रकरणात दोनूय बोगस पुलिसांक 7 दिसांची पुलीस बंदखण फर्मायली। तशेंच दुबावीत चोरांचो गोंया सयत महाराष्ट्र आनी कर्नाटक राज्यांनी लेगीत चोरयो केल्या आसूं येता असो अदमास पुलीस अधीक्षक हरीश मडकयकर हांणी उक्तायला। डिसेंबराच्या 20 तारखेक बिचोली गांवकारवाडा हांगा फेक पुलिसांनी
एक 65 इयर ओल्ड माधवी नाईक हिका फटोवन तिका आपण पुलीस म्हणून सांगले. पुलीस म्हणून सांगून तिचे हातातली काकणां बिकणां जी ज्वेलरी आसली ती हातीन घेतली आणि तिका फेक एक पार्सलशें दिलें. त्या पार्सला भितर 2-3 फातर आशिल्ले भितर. तिणे भिरांतीन ते हँड ओवर केले. हे जे 2 जाण आयिल्ले पळय तांकां जे मोटरसायकलीचेर आयिल्ले आनीक मागीर तिका कळून चुकलें की ते कितें दिलां पळय आपल्याच्या हातीन तें गोल्ड न्ही म्हण आपल्याचें. सो तिणें कंप्लेन फायल केली पुलीस स्टेशनाचेर बिचोले. त्या प्रमाणे बिचोली पुलीस स्टेशनान क्रायम रजिस्टर केली आनी हे 2 जाण कोण आसा पळय तांकां धरपाचो प्रयत्न केलो. पुलीस स्टेशनाची पेट्रोलिंग वाडयली. पुलीस स्टेशनाचे स्टाफ सगळ्यांक डिप्लॉय जाले आनी PSI श्रीधर कामत आनी बिचोली पुलीस स्टेशनाचे स्टाफ जेन्ना पेट्रोलिंगार आशिल्ले तेन्ना तांकां सस्पिशियस 2 जाण मनीस मोटरसायकलीचेर भोंवतना दिसले. तांणी तांकां इंटरसेप्ट केले. इंटरसेप्ट करता आसतना तांणी मोटरसायकल सोडून धांवपाचो प्रयत्न केलो. तांकां दोगांयकी आमच्या पुलिसांनी श्रीधर कामतीन तांकां चेस करून तांकां धरले आनी नंतर सविस्तर चवकशी करता आसतना तांची नांवां कळून आयली की गुलाम शिराज आनी असद फैजल अली खान हे 2 जाण बिदर कर्नाटक ह्या गांवचे. ह्या दोगांयच्या कडच्यान आमकां 2 तांची फेक पुलीस म्हणून आय कार्ड मेळ्ळी. तांचे जॅकेट्स जे दिसता तांणी वापरिल्ले जे आमकां ज्या वरून आमकां कळ्ळें की हे तेच लोक आसपाक शकता म्हणून. ते तांचे मास्क जी वापरिल्ली ती आनी जी मोटरसायकल वापरिल्ली ती ह्यो अश्यो वस्तू सगळ्यो मेळ्ळ्यो. त्या भायर तांचे कडेन ह्या केसींतले पयशे आशिल्ले ते पयशे आमी रिकवर केले. ह्या लोकांची बाकीच्या जाग्यार इनवॉल्वमेंट आसा हें आमकां कळून चुकलां. त्या प्रमाणे आमी बाकीच्या नेबरींग स्टेटांक सगळ्यांक कळयल्या. त्या भायर आमच्या गोंयांत तांचो इनवॉल्वमेंट आसतलो. त्या प्रमाणे आमचे गोंयचे पुलीस बाकीचे सावथ आनी नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाचे पुलीस ह्या केसीचेर काम करता. त्या प्रमाणे आमी तांकां आफ्टर रिमांड तांकां आमी ट्रान्सफर वॉरंटाचेर तांकां दितले. मुखावेले ह्या केसीन SDPO बिचोली श्रीदेवी मॅडम IPS आनी विजय राणी हांणी खूब मेहनत घेतली इन्फॉर्मेशन काडपाक ह्या केसीच्या बद्दल. हे 2 जाण कोण आसा तांकां आयडेंटिफाय करपाक आनी त्या प्रमाणे तांकां आमी आतां अरेस्ट केल्या. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. कुंकळ्ळी कितलींशींच वर्सां जालीं आयडीसींतलो विखारी कोयर थळाव्याक पिडपाक लागला. ह्या कोयराक लागून लोकांच्या जिवा कडेन दिसपट्टो खेळ चल्ला. संबंदीत खात्या कडल्यान थळाव्याक फक्त तारीख पे तारीखूच मेळटा पूण प्रत्यक्षात कांय हालचाली नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी खंत उक्तायला. पळयात. दीस ना म्हणून कांय ना, फकत मेलो मनशाचीच करूंक जायना. हे काडूंक जायना म्हणून ना, तांकां जाय जाल्यार ते दोतोर दोंगर लागून काडूंक जाय. तांच्या बोडसां कितें पोट जाल्यार. आज आमकां जानेवारी 2026 हिंगा परतून येवपा पडटा. कित्याक दाखोवपाक तांकां मिरर तेंगे फेस दाखोवपाक. आनी आमच्या न्हू वासूय सोंसपाक ना. आमी उलयताय खरें म्हळ्यार सांग घाणी ते नुस्त्या खाता सांग भडकां अशी. गव्हर्मेंट जो कुंकळकारांक घुवणायता पळय बाबा हिंच्यान थिंगा खंयची वर्सां काडटा ते आमकां जाल्यार आमी जाल्यार आशी सोडला. सांग सांगून बेजार जाले. कोंब्याक धापून घातलो म्हूण तो साद घालपाचो सोडिना अशीच गत सध्या कुंकळ्ळे आयडीसीत पळोवपाक मेळटा. कुंकळ्ळे कितलींशींच वर्सां जालीं आयडीसीतलो विखारी कोयर कापोती पोंदाक धापून दवरपाचो यत्न चल्ला. हो विखारी कोयर लोकांच्या जिवा कडेन तशेंच सैमा कडेन खेळटा. न्हंयो शेतां भाटां लोकांक लेगीत कॅन्सर जाला पूण संबंदीत खाती मात दोळे धापून आसा अशें थळाव्यांचें म्हणणें. गांवच्या लोकांनी कितलेशेच फावटी वेगवेगळ्या खात्यांनी पत्रां भेटयलीं तरी खंयचे कडेन कांयच ना. मुख्यमंत्र्यान लेगीत 2025 कोयर नितळ करपाचें आश्वासन दिल्लें. 2026 जाली तरी कोयर थंयच आसा. सरकार फकत कुंकळकारांक गुंडोवपाचो यत्न करता. आनी कितलो तेंप आमी ह्या कोयरात दीस काडपाचे? आमी सांगून बेजारले. आमकां सरकारान जाता तितले बेगीन ह्या त्रासांतल्यान मुक्त करचे अशी मागणी थळाव्यांनी केला. हे सिरियसनेस आमी रेज केल्ले आनीक आमी एक कन्सर्न आमी हो आमगे सीएमा मुखार आमी मांडलोलो आनीक तेणें आमकां प्रॉमीस केल्लें ऑक्टोबर म्हळ्यार हो सनरायझिंग वेस्ट आहा तो काबार जाता म्हूण.
आतां आबीन एक उतर म्हळां की आपणा दिसना हें काडूंक जायत म्हूण, पूण दिसना म्हणान कांय ना, फकत मेलो मनशाचीच करूंक जायना. हें काडूंक जायना म्हणान ना, तेंका जाय जाल्यार ते वता दोंगर लागून काडूंक जाय, तेंच्या बोडसां कितें पोट जाल्यार. आनी आमी आतां सीएमा कडेन रिक्वेस्ट कोत्ताय, आनी हांव सीएमा मानिता, आनी म्हाका दिसता सीएम कितें जाल्यार तेगे अडचण ओला आनी तो सीएम हो वेस्ट काटोयस म्हूण. आनी आमगे युरी बाब हें काडबगर म्हाका दिसना युरी बाब सोटोयस म्हणून. हो जो डंप तुमी पळयता पळय, ह्या डंपाचें सांगपाक सुद्दां आज एक खंत जाता आमकां. गोवा स्टेट गव्हर्मेंटान एश्युरन्स दिवन दिवन ते थकले आमकां हो डंप व्हरतो म्हूण. आनी हॉनरेबल आमगेलो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंतान ऑक्टोबर 2025 ही डेडलायन दिल्ली हो डंप काडचो म्हणून हिंगाचो. आनी ते खंय तरी शिफ्ट करपा आशिल्ले. आनी इवन आमचो LOP आनी आमचो लोकल MLA बाब युरी आलेमावन तेंगे एश्युरन्स घेवनूय बी आज आमकां जानेवारी 2026 हिंगा परतून येवपा पडटा. कित्याक दाखोवपाक तेंकां मिरर तेंगे फेस दाखोवपाक की बाबा हो डंप आजुनी थिंगा काडलो ना. आनी हेजेर आमकां एक तेमी जे आश्वासन दिल्लें हितून ते टोटल फेलियर तेंगे जाला. आमी ह्या डंपा लागून कमीत कमी एक 2.5 वर्सां आमची लोकांनी गांवची लोकांनी वेगवेगळी डिपार्टमेंटाल लेटर्स करून वेगवेगळी मनशां मेळोन खूब त्रास घेतले. आनी इवन आमगे MLAन सुद्दां केन्नाय असो टायम येवं ना की तो लोकां फाटल्यान ना असो. तेणे एश्युरन्सूय घेतले आनी खूब असेंब्ली प्लेसूय केलो रिगार्डिंग ऑफ पोल्युशन. एंड द मेजर इश्यू इज दीस, हो डंप हिंगा वचपा जायो. आतां गव्हर्मेंट जो कुंकळकारां घुवणायता पळय बाबा हिंगच्यान थिंगा खंयची वर्सां काडटा ते आमकां जाल्यार आमी जाल्यार आशी सोडला. आज आमी आशी सोडला की हो डंप तेंच्यान काडूंक जावपा ना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक एश्युरन्साचेर एश्युरन्स गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड म्हणटा बाबा पयशे जे सँक्शन जाला ते पयशे पावना जाल्यार हें तुमी जेन्ना हें पॉयझन जेन्ना कुंकळ्यांक हाडून उडयल्लें तेन्ना तो सरकार म्हणटा तो कंटिन्युअस प्रोसेस. आमी म्हणपा जायना की ते काँग्रेसीन हाडलें जावं ते आतां BJP आतां 15 वर्सां जाली ह्या सरकारान 15 वर्स. मनोहर पर्रीकर बाब लेट आमगेलो चीफ मिनिस्टरान सुद्दां आमकां एश्युअर केल्लें. हांव आशिल्लो हांगा तेन्ना तो इंडस्ट्रियल स्टेटी विजीट दिल्लें तेन्ना ऑपोजिशन लिडर आशिल्लो तो रिगार्डिंग पोल्युशन. आनी मागीर सुद्दां तेणें हो सांगलो हो जो डंप आसा जो हाजार्डियस हो गांव काबार करतो म्हूण. ऑलरेडी आमगे गांव काबार जाला. आनी हांव मागता सरकारा कडेन की ह्या असेंब्लीक जे एश्युरन्स तेमी आतां मुखार फ्युचराक दितले ते तरी तेमी पाळन करचे. आनी लोकांक हेजो जो इफेक्ट जाला एग्रीकल्चर वॉटर बॉडीज काबार जाला हिंगा सांगपाक हे गोश्ट कांय ना. हेल्थ इश्यूज जालाय, लोकांक कॅन्सर जाले आसाय. कितें तरी लोकांक हें जालें म्हणटरी कंपेन्सेट करचें. कित्याक कुंकळी हें टॉक्सीक लेगसी म्हूण आख्ख्या गोंयांक खबर आसा. आनी एक मागता की ब्लायंड रावची न्हू म्हूण ऑथॉरिटीन ही असेंब्ली जावन तरी बाबा हो डंप ह्या वर्सा तरी हो हालतो म्हूण हिंगचो. आनी हें आतां फाटल्यान तुमचो दिसपटा डंप सगलो आहा तो सरकारान सांगलें ऑक्टोबरा म्हयन्याक काट म्हूण. आतां येदो दिसा कांय खबर ना. आतां सरकारा मातशें उगडास कोता हें मातशें तुवें सांगलो तेशी काड म्हूण आनी क्लियर कर म्हूण. आमी मेकळे जाल्यार तुवें काट म्हणून तुवें काडल्यार तूं मेकळो जालो नाजाल्यार परतून आमकां येवपा पडटलें. आनी आमच्यान वासूय सोंसपा ना. आमी उलयताय खरें म्हळ्यार सांग घाण येता नुस्तें येता सांग भडकां अशीं. आनी ते गांवांक पावता दिसाची पावता रातची पावता राती रावपा जायना. पण पयशे आसलो मनीस भायर गेले आनी गरीब आहा तो मनीस हिंगा ते वास सोंसताय. लोक मोन गेला लोकांक कॅन्सर आनी दुयेंस जालें नाक जालोलीं. आतां आमी तो हिंग पोल्युशन हिंग झगडटाय म्हळ्यार कांय एक्शन जायना. ते कंपनी एक पोल्युशन कंट्रोल उरना कांय ना. सरकारान तें मातशें चोयचें सांगून बेजार जाले. चोयचें म्हण तुमी आनी कितें तुमी चोयचें आतां परतून. गोमंतक TV खातीर भीमा पाटील. मुंबय उच्च न्यायालयाचे निवृत्त न्यायाधीश संदीप शिंदे हे गोंयचे 4थे लोकायुक्त आसतले. आता मेरेनच्या 3 लोकायुक्तां मदल्या 2 लोकायुक्तांनी निर्धारित कार्यावळ पुराय केला. पळयात. नवीन लोकायुक्त पयली जस्टीस संदीप शिंदे महाराष्ट्रातले हायकोर्टाचो जज आशिल्लो. ताजे आमची जी रिकमेंडेशन कमिटी हांव आनी LOP आहा
हेच्या भितर सिलेक्शन जालां. वी आर सेंडींग फॉर द हायकोर्ट. हायकोर्टांतल्यान आयल्या उपरांत तांची अपॉइंटमेंट तांकां मेळटली. बाकीचो प्रोसिजर जाल्या उपरांत लोकायुक्त अपॉइंट करता. कितले दिसांनी सर जातले? टॅक्स हायकोर्टा कडेन वता. फटीचे कागदपत्र आनी खोटी वळख वापरून भारतीय पासपोर्ट घेतिल्ल्यान गोंय गुन्यांव शाखेन एका परकी नागरिकाक अटक केल्या. ह्या प्रकरणात आनी एका मनशाकूय अटक जाल्या. पळयात. गोयच्या गुन्यांव शाखा पोलीस स्टेशनात फेड्रिक पिनापेन मोरेनो ह्या 41 वर्सां पिरायेच्या फिलिपिन्स नागरिका आड खोटी कागदपत्राचो वापर करून फटीच्या नांवान भारतीय पासपोर्ट सुरक्षीत दवरपाचो आरोप केला. आरोपींनी फटीची माहिती दिवन आणि भौतिक तथ्य दामून एरिका आचुमीच्या नांवान पासपोर्ट मेळयला अशें पुलिसांनी सांगले. पणजेच्या प्रादेशीक पासपोर्ट कार्यालयान केल्ले कागाळी उपरांत 7 जानेवारी 2024 दिसा ताका अटक केल्ली. चौकशेंतल्यान आरोपी वैध विजा नासतना गोंयांत रावतालो आनी पर्वरी हांगच्या सलूनात हेअर स्टायलिस्ट म्हणून काम करतालो अशेंय दिसून आयले. चौकशे वेळार विनीत बांदेवाडीकराचो आधार आनी हेर कागदपत्रां मेळोवपाक मजत केल्ल्याचो आरोप करून ताचो संबंध उजवाडाक आयलो. तशेंच 7 जानेवारीक ताका अटक केल्ली. ह्या रॅकेटात संबंदीत आशिल्ल्या हेर व्यक्तींची वळख करपा खातीर फुडली चौकशी सुरू आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. बरे प्रशासन आणि पारदर्शकताय ही काळाची गरज आसा. देखून खंयच्याच हायसाक बळी पडचे न्हय. सरकार निलंबन वा बडतर्फ करपाक फाटीफुडें पळोवचें ना अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत दिला. कोणीच कोणाक बळी न पडटा म्हणजे भुरग्यांक तुम्ही क्लियर कट सांगपाक जाय. देर इज एन विदाउट मेरिट देर इज नो एनी सिलेक्शन आणि मेरिटाचेर जे सिलेक्शन जाता हाची क्लियर मेसेज तुम्ही सगळ्यांच्या मदीं दिवप ही गरजेचें आसा. म्हाकाय प्राऊड फील जातलें गोंयांतलो टॅलंट पूल आज एडमिनिस्ट्रेशनान येता. फुडलीं 30 वर्सां तुमी एडमिनिस्ट्रेशनान उरतले. जेई म्हणून जॉइन जाता आसतना इन फ्युचर यू विल बी द ई सी तुमच्यातलोच एकटो कोण तरी फाल्यां सकाळीं चीफ इंजिनियर म्हणून काम करतलो. तुमच्यातलोच कोण तरी आज आमचो प्रभुत्तम पार्सेकर बसला PCE म्हणून त्या जाग्याचेर तुमच्यातलोच कोण तरी प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर म्हणूनय काम करतलो. आणि हे सगळें काम करता आसतना 2 गजाली जेका आमी गुड गव्हर्नन्स आणि ट्रान्सपरन्सी ह्यो गजाली सदोरीत लक्षांत दवरप ही काळाची गरज आसा. आणि त्या खातीर आजकाल आमी कोणाकूच टॉलरेट करिना. तुम्ही पळयलें आसतलें की फाटल्या 6 म्हयन्याच्या कार्यकाळात गव्हर्मेंट ऑफिसरांक सस्पेंड करपाक आणि टर्मिनेट करपाक सुद्दां म्हजें सरकार फाटीं फुडें पळयना. म्हाका दिसता फाटल्या वर्सभराच्या कार्यकाळात 20 ते 25 लोक वेगवेगळ्या केसींतल्यान सस्पेंडूय जाल्ले आसा. इन फ्युचरूय बी त्या खातीर खंयसरूच कसल्याच आमिशाक कोणूच बळी न पडटा आपलो CR हो स्पॉयल करचो न्हू किंवा कसल्याच आमिशाक बळी पडून मेळिल्ली सर्वीस हातांतली गमोवची न्ही. आतां पर्यंत म्हज्या टेरियरांत म्हाका दिसता 20 जाण तरी अशा पद्दतीन सस्पेंड जाल्ले आहात. वेगवेगळ्या आनी बारीक आमिशांक बळी पडटा आसतना बारीकशा पयशांक बळी पडटा आसतना सस्पेंडूय जाल्या. त्या खातीर एडमिनिस्ट्रेशनान हे खंयसरूच टॉलरेट जावचें ना. लोक नाहक म्हणजे अशा पद्दतीन म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो गजाली ह्यो करीत आसता. बट बीइंग एज अ इंजिनियर पोस्ट तुमी ज्या पोस्टाचेर सिलेक्ट जातात तो पोस्ट हो लोकां खातीर आसा. आमी सगळे जाण हांगासर हे सेवक आसात. ही गजाल घट्ट तकलेन दवरात. आमी लोकांची कामां करपा खातीर आमी हांगासर आसात. वी आर नॉट द गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, वी आर द पीपल सर्वंट. हे तकलेन जर तुमचे आसत जाल्यार तुमी लोकांचें काम हे खूब बऱ्या पद्दतीन करपाक शकतले. म्हणून ज्या जाग्याचेर तुमकां पोस्टींग मेळटलें पयल्या दिसाच्यान ट्रान्सफरी खातीर येवं नाकात. परत एकदां सांगता, नाजाल्यार आमदार आनी मंत्र्यांक घेवन रोखडेच परत एकदां म्हाका हांगा ट्रान्सफर दी आनी म्हाका हे डिपार्टमेंट दी, म्हाका हे डिपार्टमेंट दी आनी ते डिव्हिजन दी म्हणून चुकून सुद्दां येवं नाकात. चुकून जर आयले आसत तुमी जाल्यार तुमकां वयल्यान काढून तुमकां आनीकूय पयस घालतले. हांव स्पश्टच सांगता, आमी पोस्टींग दिता आसतना तुमकां खंयसर तुमच्या रावता त्या प्लेसीचो विचार करूनच दिल्या. आमी अशें न्ही जो कोण पेडण्या रावता ताका काणकोणा घातला हें केन्नाच जावना. ताका ताज्या तालुक्यात हे पोस्टींग दितले, ताज्या तालुक्याच्या भायर पोस्टींग दिवचे ना. पण घरा कडेन पोस्टींग मागों नाका. घरा कडेन पोस्टींग मागपाची संवय जाल्ली आसा. लुकसाण भरपाई सयत प्रलंबीत प्रश्न सोडयात अशी मागणी करीत पिळगांवच्या सारमानस वाठारांतले शेतकार बिरेस्तारा रस्त्याचेर देवले. ह्या शेतकारांनी मिनाची येरादारी लेगीत आडायली. आमचे प्रश्न सुटावे जावचे म्हण फाटल्या सुमार 19 म्हयन्याच्यान आमचो संघर्श सुरू आसा, मात आमकां न्याय मेळना अशें दुखणें शेतकारांनी मांडलें.
मजगती मिनाच्या येरादारीक आडमेळ केल्ल्यान ट्रकवाल्यांनी नाराजी उक्तायल्या. मिनाची येरादारी बंद जातकीच ट्रकवाल्यांक आर्थीक लुकसाण सोंसचें पडटा अशें ट्रक धनी संघटनेन म्हणलां. हांव हांगा फार्मर आमी जायते 19 म्हयने जाले आतां हेंचे कडेन खुबशे अशे डिस्कशन जाले, मिटिंगी जाल्यो, कलेक्टरा कडेन 26 मिटिंगी जाल्यो, पूण तेजेर आमकां कांयच असो निर्णय येवंक ना. फक्त आमी हांगा खाल्लो तो फक्त दूर खाल्लो. आतां आमी कितें केलें, आयज म्हटलें आमी कशें तरी करून म्हणलें आयज ट्रान्सपोर्ट म्हणलें बंद करचो. आयज बंद केला पळय तो आनी केन्ना चालू जावचो ना अशें आमी डिसिजन एक घेतलेलें आहा. आनी हेजे पलीकडे जर कितें आहा तेंच्यांनी तर आमकां तेंच्यांनी सांगपाचें. फार्मर्स हांगासर गांवच्या शेतकारांनी आपल्यो ज्यो कूळ म्हणून जे लागले हांगासर ह्या जाग्यांचेर कूळ म्हणून जे रिकॉर्डार आसा गव्हर्मेंट रिकॉर्डार ते सगळे कूळ हांगा जमलेले आसात. तांकां अशें दिसता खंय ना खंय तेचेर अन्याय जाता. गेले 19 म्हयने सरकार दरबारी तेंची एप्लिकेशनां वचत आसा. मामलेदारान सर्वे करून प्रूव्ह केलें, सर्वे केलो हय ही शेतां ह्या ग्रामस्थांचीच, ह्या लोकल्सांचीच म्हणून जो डायलॉग चालू आसलो ताका खंय अंत येना. आयज फाल्यां करून जवळ जवळ 19 म्हयने हांगा काम चालू आसा. हांगा गांवचो भुरगो बेकार आसा. हांगा आमचो सारमानस वाडो आसा, जवळ जवळ हांगा 50 घरां आसात. तांकां फक्त धुल्लो आनी कांय ना. नॉयज पोल्युशन आनी डस्ट पोल्युशन म्हणजे हांगा लेडीज जमल्या तुमकां सांगतली. म्हणजे अशी परिस्थिती येयल्या की हांगासर 2 पेशंट हे पळय हांगाच येवन बसल्या. 2 पेशंट जे हॉस्पिटलांनी डिस्चार्ज घेवन आयल्या पळय ते सुद्दां हांगाच येवन बसल्या. म्हणजे इतली परिस्थिती हांगा वायट आसा. खंय ना खंय एडमिनिस्ट्रेशन कोलॅप्स जाला. लोकांक न्याय दिवपाक सरकार अपयशी ठरला. आमी हांगा एका सायडीन म्हणटा की स्थानीक रोजगार मेळपा जाय म्हणून मायनी सुरू करपा जाय म्हणून आमचो मुख्यमंत्री सांगतालो. पूण हांगा ते स्थानीक भुरगे पळय कशे बेकार आसा ते. हांगा म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टर खंय तरी गांवा भायलो आसा. हांगा जो लोडिंग पॉयंट चलयता हो गांवा भायलो कॉन्ट्रॅक्टर. आमचो एक डिमांड ही शेतां आमच्या गांवच्या लोकांची. हांगा कॉन्ट्रॅक्टूय म्हाजो गांवचो लोकूच चलयतलो. हांगा कामांय आमच्या कामाचेर आमच्या गांवचो लोकूच वयतलो. भायलो हांगा आमी येवंक दिवचे ना. हे आमी परत मागताले. सरकार आयकपाक तयार ना, मॅनेजमेंट आयकपाक तयार ना. तुमी जर आयकपाक तयार ना जाल्यार आमचे शेतकार आयकचे ना. आयच्यान हांगाच्यान काम बंद. आयज आमचो अचानक हांगासर ट्रान्सपोर्ट बंद केल्लो आसा. जे ह्या हांगासरल्या थळाव्या लोकांचो जो पब्लीक इश्यू आहा तेंच्यो थोड्योश्यो ग्रीवन्सीस आहा आनी ताका लागून तेंच्यांनी हांगासर ट्रान्सपोर्ट हो आडयल्लो आसा. आनी हो ट्रान्सपोर्ट आडयल्या उपरांत एज अ प्रेसिडेंट ऑफ एसोसिएशन आमचे हांगासर जवळ जवळ 200 सुमार ट्रक आसा. आनी जेन्ना आडयलो तेन्ना आमकां हांगासर परत हो प्रॉब्लम फेस करचो पडटा. जेन्ना आमी हे ट्रक जे उबे करतात तेन्ना आमी जे आमी कितें लोन काडटा आनी कितें काडटा आनी आमकां बँकेचे हेजे तेजे स्पेर पार्ट्साचे आनी कसले हेजे आमकां इन्स्टॉलमेंट फारीक करचे पडटा. आनी त्या माध्यमांतल्यान आमकां खुबशे लॉस जाता. आनी हे लॉस जाल्ल्या कारणान आमी जे कितें आमचे पयशे घातलेले आसता ह्या बिजनसा खातीर ते आमकां त्रास जाता, इफेक्ट जाता तेजो. आनी ताका लागून आमी कंपनी कडेन आनी थळाव्या लोकां कडेन मागता की जे कितें इंटरनल इश्यूज आहा ते तेंच्यांनी मेळोन सॉल्व करचे. आनी हो जो आमी जे ह्या माध्यमान म्हणजे ह्या बिजनसान जे आमी पयशे घालता कितें घालता तेजो आमकां एक बरो फुडें इफेक्ट मेळपाक जाय. जेणे करून आमच्यो फॅमिलीज आहा ट्रकवाल्यांची, आमचेर डिपेंडंट लोक आसा तेंचे उदरनिर्वाह सुरळीत जावपाक जाय. गोंय वाचोवपा खातीर हालींच पणजे जाल्ले बसकेंत 10 म्हत्वाचे मुद्दे आशिल्ले. निवेदन आदले मुख्य न्यायाधीश श्री बेलो हांणी बिरेस्तारा मुख्यमंत्र्याक भेटयले. ह्या निवेदनाचो अभ्यास करून फुडलो निर्णय घेतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. 23 एक सर्क्युलर काढलो. हो सर्क्युलर फॉर हिल कटिंग आणि आम्ही सांगला हो इमिजिएटली विड्रॉ करा तुम्ही. टाउन प्लॅनर हक्क आसुना हो सर्क्युलर काढतात. आणि हे सर्क्युलराचे बेस्ड ऑन द सर्क्युलर द टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट इज अलाउइंग द चेंज ऑफ कॉन्टोर्स. ना कॉन्टोर म्हणून कितें आमची रान नात जट्टी नात. सर्वेयर जनरल ऑफ इंडियान कॉन्टोर प्लॅन तयार केला. आता ते बायपास करून प्रायव्हेट आर्किटेक्ट आपल्या प्लॅन दितात आणि बेस्ड ऑन दॅट टाउन प्लॅनिंग तेमकां क्लियरन्स दितात. आमचे म्हणणे इमिजिएटली हो फाटी घेयात. reconsider all permissions granted
without considering the contour plan of the Survey General of India, and for the moment stay all construction, so that there can be a reconsideration of the contour plan. CM has listened to us patiently. म्हाका दिसता तेका समजून आयलें आमकां सांगता म्हणून. I have shown him the circular. हांवें तेका दाखयलो कायदो कितें तो. Section 17 ह्या डावन प्लॅनराक कांय हक ना तो सर्क्युलर काडपाक. आतां लेट अस सी I hope जे उलयले ते भाशेन चीफ मिनिस्टर has understood that point, and hopefully हांव रावता ती जाता. ही राणां कोणाची? ही राणां गोंयच्या लोकांची. इतली वर्सां कोण बांदून ना थिंगा. ही घर कोणाक? आमकां. Is it for the Goan people? It is a cost of the Goan people, at a cost of our infrastructure. आमकां उदक येना, तूं तेमकां उदक दिता. आमकां लायट ना, तेमकां लायट मेळटली. सिवरेज ना, रस्ते ना. गोंयच्या लोकांक हे सगळे डेव्हलपमेंट कितें? बंगले येवन, बिल्डिंगां येवन फायदो कितें? नो डेव्हलपमेंट शूड बी एट द कॉस्ट ऑफ द गोवन पीपल. आनी गोंयच्या लोकांक आनी डेव्हलप बिल्डींग नाकात. कित्याक आमी 15 लाख लोक, तातूंतले 10-12 आमी आमचे मूळ गोंयकार. आमच्या गांवांनी आमचे थोडे प्लॉट आसा. वी डोंट रिक्वायर द हिल्स टू बी डिस्ट्रॉयड. तेंच्यांनी तेंचें रिप्रेझेंटेशन म्हाका दिलां. तें रिप्रेझेंटेशन आय विल गो थ्रू इट आनी ताज्या उपरांत मागीर पळयता. लंच टायम बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेंच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. गोमंतक टीव्हीच्या 4थ्या वर्धापन दिसा निमतान आदलो मुख्यमंत्री चर्चिल आलेमांव तशेंच चर्चिल ब्रदर्स FCची CEO वालंका आलेमांव आनी फिफा वुमन फुटबॉल डेव्हलपमेंट कमिटीचे वांगडी आनी फामिली कडल्यान गोमंतक टीव्हीक उर्बे बरी परबी. गोंयकारांच्या दरेका प्रश्नांचेर घालता उजवाड. कोणशाक घडपी घडणुकांचेर जाता सखोल चर्चा. राजकारण ते समाजकारणींच्या महत्वाच्या बातम्यांचो खजानो. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरूच गोमंतक